Like, subscribe, and get notified. मोर्जे पंचायत म्हाका अशें दिसता की कारण कशें आसा हो जो भाग आसा पळय मोर्जे तेमवाड स्पेशली गेली 20-25 वर्सां हांगा दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान हो फाटी आसा आनी जी जेन्ना मिनिस्टर जावं आमदार ऑनरेबल जी आरोग्य जावं टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेराम येवन आमकां तेंच्यांनी एक्सप्लेन केल्लें की हांगा पार्किंग आसा जावं कोवर्किंग स्पेसाक म्हाज्या हिसपान खुबश्या जाणांचें ऑब्जेक्शन आसा पूण पार्किंगाक कोणाचेंच ऑब्जेक्शन नासा थोडेशे जे मनीस आसात पळय हांगा तांकां खबर ना की कित्या खातीर ते पार्किंग स्पेस जाय कारण कशें आसा जेन्ना पार्किंग स्पेस जातलो पळय तेन्ना अलॉंग विथ द टर्टल हांगा टुरिजमूय वाडटलो आयज तुमी परिस्थिती पळयली आसतली तुमी स्वताहून जेन्ना न्हांवपाक येयला तुमी स्वताच केल्लो सो स्वताहून तुमी पळयली आसतली परिस्थिती की रस्त्याच्या दोनाय सायडीन गाडयो लागतात आनी जे गाडयो टुरिस्ट न्हू सगळे लोकल आमचे जे लोकल स्पेशली जे अशें म्हणणें आसा जाणट्यांचें की जे एप्रील मे म्हयन्यांतलें उदक आसा पळय तें न्हांवपाक खरेंच बरें आसता आनी तें खऱ्यांनीच बरें आसा ते लोक बाबडे जेन्ना गोंयांत रावन जर तांकां गोंयचे बीच आनी अशें कॉम्प्लिकेशन जावपाक जेन्ना ट्राफीक लावपाक जावं गाडी लावपाक तांकां पार्किंगेक स्पेस नासल्या कारणान तांकां आयज ही खूब दिक्कत जाता सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन ऑनरेबल MLA कडेन हें मागता एज अ पंचायत पंच मेंबर म्हणून की आमच्या वाड्यार एक पार्किंग बरी व्हडली पार्किंग स्पेस जावची तेजे करून की हो जो लोकलांक आमचे एज अ ट्युरिस्ट हो बीच फेमस वर्ल्ड वायड आसाच पूण जेन्ना जे लोकल येतात पळय आमकां तांकां ती पार्किंग करपाक स्पेस गावची आनी जेन्ना ते पार्किंग स्पेस जातले पळय तेन्ना जे आतां एज्युकेशन जाता तुमी पळोवंक शकतात की म्हाज्या फाटल्यान दोनाय सायडीन गाडयो लायला हांगा कितें जाता बाबडे ट्राफीक पुलीस येता आनी ते मेंटेन करतात जेन्ना आमी मिनिस्टराक MLAक कॉल करता ते धाडटात ट्राफीक पुलीस ते मेंटेन करता पूण हे सदांच हें सोल्युशन न्हू हे टेम्पररी सोल्युशन सो हे परमनंट सोल्युशन जावपा खातीर हांगा एक बऱ्या पैकी जो पार्किंग स्पेस तेंच्यांनी अलाउड केला पळय टुरिजम ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान लोक कसल्याय बऱ्या गोश्टीक लोक तांचो सदांच अपोज आसता पूण ते लोकांक सदांच सजमोन घेवन तांकां दाखोवन बाबा हो असो आसा आमचो प्रपोजल असो आसा आनी आमी हांगा पार्किंग करपाक तेजो बेनिफीट लोकलांकूच जातलो हे न्हू की हांगा पार्किंग स्पेस जाली म्हणून कोणाक तरी बेनिफीट भायल्यांक जातलें लोकांच्या मदीं जे थोडे NGOज आसता पळय ते कितें करता की सदांच लोकांक कसली बरी गजाल जावच्या टायमार न्हू सदांच अशें सांगप की हेजो बेनिफीट कोणाक तरी दुसऱ्याक जातलो पूण हांव हांगा जल्माक येयला ह्या वाड्यार म्हाका खबर आसा की हांगा कितको प्रॉब्लम फेस जाता हांगा आतां कशें आसा आमचे लोकल हांगा शॉपां चलयतात तांकां एक परमनंट सोल्युशन काडून जेन्ना मिनिस्टरान सांगलां की आपूण तांकां परमनंट एक सोल्युशन दितलो एक पार्किंग स्पेस बरो कॉन्सेप्ट आसा अलॉंग विथ द टुरिजम टर्टलांक आमी वांगडा घेवन वयतात टर्टलाचोय तेंच्यांनी आस्पाव केला कारण हांगा इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येतात मोर्जी बीच हो सगळ्यात फेमस बीच जेन्ना फेरीबोट आसताली पळय त्या टायमार सगळ्यान पयलें जर मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 बीच फेमस आसलेले एक मोर्जे आनी एक आरांबोल आयज जर ते बीच आमकां टिकोवन धरूंक जाय आनी लोकलांचो ब्रेड एंड बटर जर टिकोवन धरूंक जाय जाल्यार तांकां एकूच ऑप्शन हांगा पार्किंग खूब गरजेची आसा जर पार्किंग जरी जर कोणाचो अपोज आसलो जाल्यार तांकां सजमूक घालपाची सरकारान तांकां धाडपाचें तांकां सजमोवपाचो प्रयत्न करपाचो हें म्हाजें इश्य आसा लोकांक अशें दिसता की पंचायत दुर्लक्ष करता पूण आयज कशें आसा पार्किंग हो मेजर इश्यू जर तुमी बार्देसांत जावं आख्खी सावथाक जर वयशात जाल्यार सगळ्या कडेन पार्किंग प्रॉपर पार्किंग आसा अलॉंग विथ द पार्किंग वी नीड आमचे टॉयलेट आयज ही परिस्थिती आसा हे जे टॉयलेट आसात पळय ते परमनंट ना टेम्पररी आसा आनी ते सारके जर करतले जाल्यार लोकांचो सपोर्ट आसप गरजेचें आसा जर लोकांनी बेश्ट कसल्याय कामांक जर अपोज केलो तितून कांय अर्थ ना आमच्या गोंयची भावा भयणां जी आमची बिचोलेच्यान आसूं जावं CMच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसूं जावं विश्वजीत ऑनरेबल मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसूं चडशीं न्हू सांकळे वाळपय बिचोली आनी नॉर्थाचे जे लोक आसात पळय हो बीच प्रिफर करता कारण हो बीच शेलो हांगाल्यान तुका न्हांवपाक सगळ्यान वन ऑफ द सेफस्ट बीच सो हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी हांगा येवचें लोकांनी आपली प्रतिक्रिया दिवची की पार्किंग हांगा कितली गरजेची आसा बरोबर आता पळोवंक गेल्यार आता पब्लीक आतां येतात भरपूर येतात म्हणजे ट्युरिस्ट बीन येतात तांकां सोय अशी पार्किंगाची कांयच ना तेंची दुर्दर्शा जाता म्हणजे पार्किंग अशें प्रॉब्लम जाल्ल्या इवन रोमता ते ना जाल्यार कांय जर सारकें पार्किंग केलें जाल्यार एकदम उत्तम जालें लोकांची एक सोय बरी जाली आनी लोकूय खूश जाले पार्किंग मेळटा लोक टर्न जाता हांगासून येतात पूण पब्लीक रस्ट जाता आनी रिटर्न वयता हेच्या मागीर कितें आहा एक हेतू कितें आहा अशें एक डेवलप हे जावंक जाय आनी मेन म्हणजे कितें लोक भरता पळोवंक गेल्यार लोक असो प्रचंड गर्दी जाता जाल्यार तांकां पार्किंगाचें कांयच ना
मेन म्हणजे काय ना त्या खातीर आमी भाईक सांगले जीत भाईक सांगले पार्किंग आमी गांववाले उलयता कोण गांववाले उलयता ते अगेन्स्ट उलयता ते पॉलिटिकल अलग ते पॉलिटिकल म्हणजे एक्स्ट्रा कोण आहा न्ही ते कितें करता वाट लावपाची चिंतता जर एक आमदार जर बरो आहा व्यक्ती आनी तो जर कितें डेवलप करूंक सोदता जाल्यार तेका सकयल धांपपाची अशी हें आहा पूण आमी आमदाराक आमच्या भाईक सांगलेल्या तूं डेवलप कर पार्किंग कर मेन आमचें ती हें आहा ती प्रॉब्लम सॉल्व कर पार्किंग जाल्या पुरो आमकां शॉपा सारके सायडीन आमचें पोट चल्लें पार्किंगूय जालें आनी लोकांचे हाल जावचे ना दुर्दशा जावची ना अशें एक मान्य आहा पळोवंक गेल्यार डेवलप म्हणटा ती डेवलप जायना पळोवंक गेल्यार जायना लोक हे वाडले येता गांवांतले आमी उलयता गांवांतले कितलेशेच लोक आसा आमकां पार्किंग जाय हेचेर कितें जाता अलग अलग एक इश्यू काडटात आनी फेल करतात म्हणजे फेल करता म्हणजे तांकां ते कसलें नाका म्हणजे कितें मेन कितें आहा कांय डेवलपूच जायना मोरजी ह्या भागांनी अशें डावन पडलेले आसा त्या खातीर म्हणटा एक पार्किंग दुर्दशा ही जाल्यार तें बरें जावपाचें आनी भाईक आमी फुडाकार दिला तूं करपाचें आनी भाईन आमकां हें दिलें करता म्हणून आश्वासन दिलें करता आनी भाईचेर जीत भाईचेर आमचो पूर्ण निर्णय हे ठाम विश्वास आहा करतलो. Watch on Herald TV.